हॅलो. आयज आमी पळोवया काराड्याची कुरकुरीत आनी क्रिस्पी कापां कशीं करतात तीं. काराटी म्हणल्यार बिटर गॉड आनी बिटर गॉड कोणाकूच लायक जायना. सो ही रेसिपी स्पेशली ट्राय करात आनी तुमकां काराटी सामकी लायक जातली आनी यू आर गोन टू ट्राय इट अगेन एंड अगेन. सो लेट्स बिगीन. सो हांगा हांवें 4 काराटींग घेतल्यान, दॅट इज बिटर गॉड. तांकां बरी वॉश करया आनी सायडीचे दोनी सायडीक कट करून तांकां बरी रावंड कट करया. आनी चड पातळूय नाका आनी चड मोटीय नाका, सो मिडियम सायजीन. सो रावंड कातरून जातकूच उदक घे आनी तें मदलें वायट आसता तें सगळें आमी काडया आनी ते रावंडल्स उदकान घालया. सो तहें करून सगळीं आमी काराटी क्लीन करया आनी बावलान घालतकूच तांकां बरें रोकडेंच वॉश करून आनी एके दुसऱ्या आयदनान काडया. आनी जर उदक चड जाल्यार तांकां बरें आनी किचन टावलान वायप करात. सो आतां मीठ घालया 1 चमचा, हाफ टीस्पून हळदी पिठो, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 आनी अर्दो चमचा मिरसांगेचो पिठो आनी 1 लिंबवाचो ज्यूस. सो मी कोटिंगाक लागून 2 चमचा रायस फ्लावर घालया आनी 1 आनी अर्दो चमचा बेसन, दॅट इज चिकपी फ्लावर. हें सगळें स्पुनान नाजाल्यार हातीन बरें मिक्स करया. आनी एक स्पेशल इनग्रेडियंट दॅट इज 2 टीस्पून ऑफ टोमॅटो सॉस. हो तुका बरो कोटींग करपाक हेल्प करतलो आनी इट्स ऑप्शनल. तुका जाय जाल्यार घाल नाल्यार घालनाका. सो आतां तो गरम जायसर तांकां कवर करया आनी सायडीक दवरया 5 मिनटां. आतां तव्याचेर नाल्लाचें तेल नाल्यार खंयचेंय कुकींग ऑयल घालया आनी सगळीं काराटींची रिंग्स आमी तव्याचेर स्प्रेड करया फ्राय करपाक. आनी इल्लेंशें तेल जाय जाल्यार घाल आनी तांकां बरें मिडियम टू स्लो फ्लेमीचेर बरें फ्राय करया. आनी 5 मिनटां फ्राय जातकूच तांकां टर्न कर आनी तांकां बरें कुरकुरीत आनी क्रिस्पी जायसर दोनूय सायडीन काराट्यांक फ्राय करया. आनी तें पळयत कितलें क्रिस्पी आनी कुरकुरीत दिसता न्हू. वन्स डन एके प्लेटीचेर काड आनी गरम गरम दाळ, शीत आनी काराटीची कापां. लंच सामकें बेस्ट. आनी इवन इफ यू डोंट लायक, आफ्टर प्रिपेरींग दीस डेफिनेटली यू आर गोइंग टू लव इट. सो ह्या काराण्याच्या कापांक ट्राय करात आनी म्हज्या चॅनलाक फॉलो करात. थँक्यू. आनी पत्ते मेळुया असल्यो सिंपल रेसिपी घेवन.